पंचायत लोलया पोळ्यां वार्ड नंबर 6 पोळ्यांक हांगा इम्प्रूवमेंट एंड ब्लॅक टॉपिंग ऑफ रोड ह्या फाउंडेशन स्टोनाक उपस्थित आसा आमचे काणकोणचे आमदार माननीय श्री रमेश तवडकर सर, सरपंच, पंच, इंजिनियर्स, कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी आमचे ग्रामर्स। आमकां सगळ्यांक खबर आसा रोड नाशिल्ले कारणान हांगसर कशे त्रास जाताले ते पावसा दिसांनी चड त्रास जाताले आनी बीच आशिल्ले कारणाक आवटसायडर जे येताले सो तांकांय बीन सेम प्रॉब्लम फेस करचे पडटाले। सुरवातेक सावन जी आमी कामां केल्लीं आसात लायक स्ट्रीट लायट ट्रान्सफॉर्मर, ताजे नंतर रिप्लेसमेंट ऑफ वॉटर पायपलायन आनी आतां हो रोड, हे सगळे लॉंग पेंडींग इश्यूज आनी सराच्या सहकार्यान हे सगळें घडून आयले म्हणून हांव सराक मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। तर तशेंच एक त्या वटेन शिट्यावाडो म्हणटा थंय सेम प्रॉब्लेम जाता लोकांक, रोड नाशिल्ले कारणान त्या लोकांक खूब त्रास जाता। सो तुमी मातशें लक्ष दिवन थंय ते प्रॉब्लेम लोकांचे सॉल्व करचे हीच आमची सगळ्यांची अपेक्षा। इतलेंच सांगता आनी सगळ्यांक हांव मनांतल्यान देव बरें करूं। सगळ्यांक नमस्कार आनी येवकार। आयच्या ह्या ब्लॅक टॉपिंग रस्त्याची फाउंडेशन स्टोनां आमचे मदीं आसात आमचे काणकोणचे लाडके आमदार आनी गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स मंत्री। आयज परत एक फावटी आमी पोळ्यांक आयिल्ले आसात हे डेव्हलपमेंटाच्या कामाक लागून। अशी कितलीशीं कामां सरान आमची लोलयांक घडोवन हाडलेली आसात। तशें आतां आमी काजळकर वॉर्डाकूय बी एक रिटेनिंग वॉलाची इनॉग्रेशन केल्लें आसा। गेली 2-3 वर्सां सरान कितलीशीं कामां आमची लोलयांक करून घडोवन हाडलेलीं आसात आनी हेजे मुखारय बी खंयचेंय डेव्हलपमेंटाचें काम सर दवरचो ना अशें म्हूण सरान आमकां आश्वासन दिल्लें आसा। तशेंच तेंचे ऑफिस स्टाफूय बी आसा तो खूब सपोर्टीव आसा, कसलेंय काम ते कसल्यो फायली ते पेंडींग दवरनात। इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्यांक हांगा उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्यांक म्हाज्या वतीन नमस्कार करता। आज आमी लोलये पंचायतीच्या पोळ्या वार्डान आसा आनी आज प्रत्यक्ष आमी एक नवीन रस्तो सुरू करपाच्या प्रारंभ करपा खातीर आमी जमले आसात। विशेष करून सरपंच बाय निशा चारी तशें आदले सरपंच जे आसात, अजय भाऊ आसात, आमचे बाय बागी आसात, तशेंच आमचे डेप्टी सरपंच बाबा आशुतोश आसात, बाकी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते भावनाक भयणालो। म्हाका दिसता आतांच आमी कोळकण हांगा काम सुरू केलां, त्या वेळाचेर भाशणाक हांवें सांगिल्लें आनी ते सांगता आसतना आमचें एक मोख आसा की ही संपूर्ण मतदारसंघाचो पूर्ण डेव्हलपमेंटाची कामां आसात पूर्ण जावची हो आमचो मोख आसा। जसं ह्या पोळ्या वार्डाची बाबतीत गरज जायत न्ही म्हणजे प्रत्यक्ष पोळ्या वाड्यार जे आसा न्ही अनेक समस्या अजुनूय आसा। म्हणजे आतां ह्या रस्ते जालो म्हणून सोंपतलो अशें ना। परत म्हाका दिसता भितरलो जो रोड आसा न्ही त्या रोडाची समस्या शिट्यावाडो ह्या रस्त्याची समस्या गेली कितलीशींच वर्सां म्हणजे हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो त्या वेळाचेर आमी प्रयत्न करतले तुमकां म्हाका कॉमन प्रॉपर्टी आसल्या कारणान जे आसा जमनीच्या वनराची ती योग्य तरेन आमकां साथ मेळना कारणान तो अजून रस्तो पेंडींग आसा। मग हो बिचार वचपाचो रस्तो आसा की बाय प्रतिजा आसा आनी त्या वेळाचेर पंच जाल्या नंतर ताणें आपलें सूट स्वताच्या वाड्यार ती कांय गजाली जावच्यो आनी तेंचे स्थानीक आमचे जे पंच जे आसात मेंबर आसात तांचेय मागणी जावं उदकाच्या सुदी रस्त्याचो आसूं ती त्याय संदर्भांतली एक सगळें स्वाभावीकपणे म्हणजे हांव जेन्ना मंत्री आसा आनी हांव जेन्ना सभापती आसा त्या वेळाचेर प्रत्येक कार्यकर्त्याक दिसप हें स्वाभावीक आसा आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान प्रयत्न आमी सुरू केल्ले। आज उशीर जावन कित्याक पूण आज प्रत्यक्षान तें काम सुरू जाता आनी एक एक बारीक रस्ते कंप्लीट जाता। विशेष करून आमी आतांच अजय बाब म्हणटालो की जवळ जवळ अमके रस्ते की 50 वयर रस्ते बारीक मोठे एकाच टेंडराक आमी कंप्लीट करता म्हणजे 58 रस्ते एका हातूंत हॉटमिक्साचे कवर करता। जवळ जवळ म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 100% म्हाका दिसता ती पंचायत आयली एका म्हणजे मेन रस्ते सोडले जायत ते भितरले रस्ते सगळ्या प्रकारचे विशय सोंपता आनी तातूंतल्यान की कामाचो सपाटूच आसा ज्या तरेन आमी दाखोवन दिलो आसा। त्यामुळे आमचे इंजिनियर आसा तितलेच काम करतात की हांगा बेंटो बाब अर्ली आसा भितर आसा न्हय त्या वेळाचेर उमेश आनी बाकी सगळे आसा न्हय ते हांगा आतां वेदांत बसता काम करप प्रोएक्टिवली काम करतात।
अशें म्हणजे सरकाराची साथ मेळटात पूण त्या ऑफिसरांची योग्य तरेन साथ मेळ्ळी जायत न्ही की खंयचीच कामां उरची ना. आमचो प्रयत्न आसा फुडल्या येणाऱ्या 1.5 वर्सां भितर आसा न्ही एक सुद्दां रस्तो उरपाक जाय. समजा जर हो भितर रस्तो उरता आसत जर जायत न्ही आमी परत बसुया. तर जाय आसा जाय तांकां लँड एक्विशन करपाच्या प्रोसेसांतल्यान सुद्दां तांकां पयशे दिवपाचे विशय करुया. तो उरपाक जायना. तांचे कडेन जर उलयलें जर जायत न्ही आज 80% लोकांनी जर आमकां साथ हें दिल्लें न्ही नोस दिले आसत जर तोय रस्तो म्हणजे ताका पयशेय मेळ्ळे आमचो रस्तोय काम जालें. ह्या तत्वाचेर आमी करूं येता त्याच म्हणजे प्रयत्न करपाक जाय. म्हाका दिसता की आमी म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी बाबतींत 100% लोलये पंचायत अंडरग्रावंड जाल्ली आसा. उदकाच्या बाबतींत आतां आमी ज्या तरेन ते गावणे डॅमाचें उदक हांगा पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता जवळ जवळ म्हाका दिसता की 38 कोटीचें टेंडर जाल्लें आसा. परत एकदां आनी 70 कोटीचें टेंडर जें आसा न्ही तेंय जाता आनी जेणे करून जें आसा न्ही पैंगीण आसलो गांवठी आसलो खोतीगांव आसलो गावणे डॅमाचेर 100% उदक 12 तास उदक मेळपाचो प्रयत्न जावं विचार करता तोय मेळूं शकता. रोड नेटवर्क तर म्हाका दिसता आमचे कडेन जितलें बरें आसा तितलें आतां जर 58 रस्ते जाले आसत जाल्यार न्ही खंयच्याच गांवांतल्या मनशाची कागाळ ही उरची ना. त्याच कोणी प्रयत्न करूया. आनी म्हाजे प्रयत्न आसा की येणाऱ्या 2 वर्सांनी 1.5 वर्सां भितर आसा न्ही साधन सुविधा इन्फ्रास्ट्रक्चर रोड इलेक्ट्रिसिटी आनी वॉटर सप्लाय आसा न्ही आमकां 100% दिवपाक जाय. आनी त्या नंतर जे आसा आमकां प्रयत्न जर करपाक जाय तो सगळ्यांच्या सहकार्यान म्हणजे सगळ्यांच्या सहकार्यान हांव इतलेंच म्हणटा की लोलये पंचायती कोऑर्डिनेशन जें बरें आसा म्हणजे तें जर कायम जर उरलें आसा जर जायत न्ही जाल्यार मनशाचो डेव्हलपमेंट हो विशय आमकां फुडें घेवपाक जाय. म्हणजे प्रत्येक मनीस म्हणजे कार्यकर्तो सुद्दां जो आसा न्ही म्हणजे आज आमी पंच आसा तुमी सरपंच आसा बाकी सगळे आसा की हांगा म्हणजे तशी पंचाक तशी मिळकत ना म्हणजे अशें म्हणजे जर प्रामाणीक आसा जर जायत न्ही जाल्यार तो उत्पन्नाचें साधन न्ही तें पंच कितें म्हणजे त्याच्या पेक्षा जें आसा न्ही की आमचो प्रत्येक मनीस जो आसा न्ही कश्टाच्या आदाराचेर कसो उबो रावूंक शकता आनी ताजे चार पयशे ताच्या हातांत कशे मेळूंक शकता कश्ट करून ही एक सिस्टम आमी लावपाक सोदता. आनी ती सिस्टम लायता आसतना आमी विचार करता तो पूर्ण मतदारसंघाच्या जनतेचो विचार करता. आनी तातूंत आतां हांव म्हणटलो की आमी पयली रावंड जो आसा न्ही की आमच्या कार्यकर्त्यांक विचार करता. म्हणजे आमी कितें करतले जर जायत न्ही काम करणारो कार्यकर्तो जर जायत न्ही म्हणजे हे सगळे विशय ध्येय घेवन वतना कार्यकर्तो तो जर भुकेलो आसत जर जायत न्ही कितेंच काम जावपाक शकता. आनी त्याच प्रमाणे आमकां प्रयत्न करपाक जाय की पयलें फर्स्ट आसा न्ही सामाजीक क्षेत्रांत राजकीय क्षेत्रांत आनी अन्य क्षेत्रांत काम करणारो कार्यकर्तो आसा न्ही तो स्वयंपूर्ण जावपाक जाय. आनी त्याच प्रमाणे प्रयत्न आमकां करपाक जाय. आनी त्या नंतर आमचे मतदार आसात किंवा जर हांगा एखादो गांवांतले लोक जर सुखी समाधान आसत जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता तो गांव ती पंचायत आसा न्ही समृद्ध जावपाक वेळ वचना. त्याच प्रमाणे प्रयत्न करचे. त्याच प्रमाणे भारतीय जनता पार्टीचे आमचे बूथ अध्यक्ष जावं बाकी सगळे आसा की ज्यो सरकाराची योजना दितात त्यो योजना फुडें व्हरपाचे प्रयत्न करता. हांगा आमचो मंडळाचो अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर जो आसा न्ही तो प्रत्यक्ष हांगा विजीट येत आसता पार्टी म्हणून जो आसा न्ही की त्याच प्रमाणे आमी प्रयत्न करता. हांव म्हणजे तुमी परत हांव कितलो जरी गडबडी आसलो जाल्यार सुद्दां जो आसा तुमी म्हाका आपोवन हाडचो आनी उरिल्ले प्रश्न आसा न्ही ते सोडपाक प्रयत्न करचो. आनी त्याच प्रमाणे म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टरान अभिजितान वचत ताबडतोब बरो रस्तो करचो. बरो रस्तो तुजें नांव शॉपा सारकें तूं अर्दाकड आसा रस्ताय अर्दाकड जावचो अशी अपेक्षा करता. आनी परत एकदां सगळ्यांचें म्हणजे सरपंच आदले सरपंच तिजे आसतले बाकी सगळे पंच आसतले म्हणजे सगळ्यांचे आभार करता. आयच्या डेव्हलपमेंटाच्या कामां आमच्यामध्ये आसात आमचे लाडके आमदार आणि स्पोर्ट्स मिनिस्टर गणेश तडकरकर सर आणि आमच्यामध्ये आसात सरपंच आमचे लोलये पंचायतीचे आणि आमचे पंच आसात अजय बाब आसा सरपंच सरपंच आसा आदलो तशेंच सगळ्यांक तुमकां येवकार दिता आणि आयच्या समारंभात तुमी सगळे मोठ्या उपस्थितीन आयले तेन्ना तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता आणि देव बरें करूं. येस.